मुख्यमंत्री पर्रीकर ना आनी सगळीं खातीं कोसळ्यात, कसलीच कामां जायना. सांग्यावेले प्रश्न तर तश्शे कुसतात. कामां तडीक लागना जाल्यार सरकाराक तेंको दिवपाचेर विचार करचो पडटलो म्हूण थंयचो आमदार मिडिया कडेन उलयला. जी जी डिपार्टमेंटां सगळीं ऑलमोस्ट कोसळ्ळे कडेन आसा. डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर आसा ते आपले जाय ते करता, फक्त बायचे वजन तेंचेर आसलें म्हणून उरता. सरकाराक म्हाजी एक ल्हानसो शिटकावणी आसा की आमी आसा बरोबर, पूण जर आमची सांग्याची कामां खंय तरी वयर सकयल जाता जायत जाल्यार आमकांय बी विचार करचो पडटलो. हो एक मागीर ल्हानशी शिटकावणी आसा. संजीवनी साखर कारखानो गळीत हंगामांत म्हयनोभरूय चलूं शकना. प्रसादान शेतकारांचोय प्रश्न काडलो. फॅक्टरी आमी चालू केली आनी तेजे नंतर 15 दीस फॅक्टरी चलना, 15 दीस जवळ जवळ 1 म्हयनो फॅक्टरी चलना. हो टोटल जो सिजन आसा तो टोटल सगळो एक घोटाळ्याचे प्रकरण जाल्ले कडेन आसा. की जर शुगर can फार्मरां जर योग्य तर निर्णय जर सरकारान दिलो, योग्य तर तांकां हें दिलें ना, सरकारान जर योग्य टायमार तांकां सगळें हें दिलें ना जाल्यार आमी सरळ सरकाराच्या विरोधाक उबी रावतले शेतकारांक घेवन. नेत्रावळ बालवाडीचे उक्तावणाचे पाटयेर खंय मानेस्तांची नांवां प्रोटोकॉला प्रमाण नाशिल्ली म्हूण कोफुसांव जालें. हो विशय खासदार सावयकाराच्या कानारूय खंय घाल्लो. एक पार्टी काल पयर सांजची म्हाका एक पार्टी थंय म्हाका कोण वॉट्सएपाचेर धाडलेली की ही नांव सगळीं तेजेर आसा म्हणून पार्टी बसयता आसतना. जाल्यार आज पर्यंत गोंयांत प्रोटोकॉल कसो म्हाजे विशय तेजे विशयाची म्हाजी कसलीच वादाघात करपाची इच्छा ना. प्रोटोकॉल जो आसा गव्हर्मेंट प्रोटोकॉल, त्या प्रोटोकॉला प्रमाण ती पार्टी आसा काय ना हो एकूच म्हाजो प्रश्नचिन्न आसा. म्हणून आमी सरळ आमच्या सावयकार बाबाक एम पी ते तेजे चीफ गेस्ट आशिल्ले तांकां सांगलें की असो विशय आसा मातसो निदर्शन हाडून दिवचें. आनी ताका लागून काल एक लोकां भितर हें जालें की आमदार प्रसाद गांवकर ती बालवाडी बंद करूंक सोदता किंवा. इतलें आसूनय सावयकार प्रसादाचो कोण तरी बरो ना म्हूण बालवाडीचें उक्तावण फुडें धुकल्लां म्हूण लोकांक सांगून मेकळो. आमदाराच्या घरान कोण तरी बरो ना ताका लागून ताणें खरें म्हणजे तें सांगलें की मुखार धुकलया म्हणून, पोस्टपोन करुया म्हणून, आनीक ताका लागून तें पोस्टपोन जालां. बद्दल म्हाका इतलोच फक्त रकाद मेळ्ळा. सरकाराक शिटकावणी दिवचे परस आमदार प्रसादान कामां करचीं. पूण अशे इशारे ह्या आमदारान परत परत दीत रावचे न्हय. आपली कार्यक्षमता दाखोवची, सरकारा कडेन प्रपोजलां दवरचीं. ना जर जायत फाटले आमदार म्हणजेच हांवें जी कामां केल्लीं आसात त्या कामाची पूर्णत्वा कडेन लक्ष दिलें जर जायत 5 वर्सांची कारकीर्द सुसेगादीन वता. प्रुडंटा खातीर मयूर नायक.